22 मयाक राजीव गांधी कला मंदिरात नाटक माचये वयले कलाकार तशेंच दिग्दर्शक सुचिता नार्वेकर हांच्या नाटकांच्या 6 पुस्तकांचे प्रकाशन जातले. ही नाटकां कला चेतना वळवय संस्थे मार्फत पुस्तक रुपांत आकार घेता म्हूण म्हायती नाटक कलाकार राजदीप नायक हांणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा ब्युरो. कलाकार म्हणून संस्थेन एंट्री जाल्ली. ताज्या उपरांत ताणें नाटकां बरयलीं आनी वट्ट आयज 6 नाटकाचें 22 तारखेक प्रकाशन जाता आनी पयलींचें एक नाटक एकूण ताणें 7 नाटकां बरयल्या आनी 6 नाटकाचें प्रकाशन 22 मे 2017 दिसा राजीव कला मंदिर हांगासर जाता. ती नाटकां अशीं आसा: आंकवार कंपनी, कामापुरतो मामा, धनचक्कर, आरत्याक परतें, पप्पा एके पप्पा आनी आतां म्हजी सटकली. म्हाका दिसता आयज वेर कोंकणी, गोंयच्या कोंकणी नाटकाच्या इतिहासान ही पयले पयले लेखिका आसतली जाची एकाच बरोबर 6 नाटकां आसा. आनी म्हाका दिसता कोंकणी रंगमाचयेर बायल कला लेखिका म्हणून सुचिता पयलें आसतलें, कारण 7 नाटकां बरोवपी. ह्या सगळ्या नाटकाचे 100 वयर प्रयोग जाल्यात आनी आतां म्हजी सटकली ह्या नाटकाचो तर त्या दिसा 22 तारखेक आमी 100 प्रयोग पुराय करता. हातूंत आंकवार कंपनी हें नाटक चडान चड प्रयोग केल्ले आसा, ताजे 175 प्रयोग जाल्यात. ह्या संस्थेन गोंयांत, गोंया भायर, महाराष्ट्र, कर्नाटका अशा वेगवेगळ्या वाठारांनी आमचे नाटकाचे प्रयोग जाल्यात आनी आतां ही नाटकां लोकांक मेळची, कारण आमचे कडेन कशें आसा, उत्सवी रंगमाचयेर किंवा वेवसायीक रंगमाचयेर स्क्रिप्टी कमी आसा. कोंकणी नाटकाच्या मळार स्क्रिप्टी येना, हो एक खंय तरी एक निराशेचो सूर आशिल्लो, म्हणून मागीर मराठी नाटकाचें रुपांतर किंवा भाशांतर करचें पडटालें. पूण ही सुचिताची नाटकां आसा ती सगळीं स्वतंत्र नाटकां आसा. स्वता ताजी स्टोरी आसा, गोंयच्या मातयेंतली स्टोरी आसा, गोंयच्या मनशाची स्टोरी आसा, तितली कॅरेक्टरां आसा ती सगळीं गोंयची आसा, म्हणून ती इतली लोकांक आवडली आनी प्रत्येक नाटकाचे 100 वयर प्रयोग जाले ह्या नाटकाचे. म्हाका दिसता आमी वेवसायीक रंगमाचयेर ती माचयेर हाडल्यात, पुणून आतां जेन्ना गांवां गांवांनी वयतली तेन्ना गांवांतल्या लोकांक ती आपल्या माचयेर, उत्सवी रंगमाचयेर, वेवसायीक रंगमाचयेर, हौशी रंगमाचयेर हें करपा खातीर ही नाटकां बऱ्याक पडटली. त्या खातीर आमी ह्या नाटकाचें पुस्तकाच्या रुपान हाडल्या.